बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमचो आयचो विशय आपलो गोराबो समाजाचो बोरवासो करून गोराब्याक मोगाचो संतोष. गोराबो समाजान जियेता. समाजाचे मूळ गोराबो. समाज बरो जावन दोर गोराब्याक दवरलेले आसा. देखून आयचो विशय गोराबो समाजाचो बोरवासो म्हूण सांगता. आमचो दोर एकल्याचो गोराबो समाजाचो बोरवासो करून गोराब्याक मोगाचो संतोष जावन ह्या मिसांत मागूंक असल्याच संतोशाच्या उमाळ्यांनी ह्या मिसांत वांटो घेवया. माय दे देव सायबीण हिचे पोरबेक आमी तयार जाता आनी तयारी करता आसतना ही आत्मिकतायेची तयारी आमी करता. वेगवेगळे विशय घेवन ही बाबार्ताची आकारणी आमी करता. माय दे देव सायबिणीक नोमान करून आमी ही आमची आकारणी तिच्या हातांत आमी घालुया आनी हे पोरबेक बाबार्तान भक्तीन ही तयारी आमी करून घेवया. भो करून आयच्या दिसाक आमकां कुटुंब समाजाचो बोरवोसो आनी होच आमचो संतोष म्हूण आमकां सांगून दिता. आयच्या दिसाक आमी म्हयन्याचो पयलो शुक्रार फर्स्ट फ्रायडे होय समोर उरता आनी ह्या दिसाक किरीतपणी आमी उगडास करता. पाप साहेब आमकां इतेसांव दिता. दर म्हयन्याक खरें म्हणल्यार आख्खो म्हयनोभर हें इतेसांवा खातीर आमी मागता. जेन्ना तीर्स केलो तेन्ना मागलें आनी केन्ना केन्नाय आमी हे पर्सनल आमी प्रेयर करता तेन्ना पाप साहेबाच्या संकल्पा खातीर म्हणटा तेन्ना पाप साहेब इंटेन्शन दिता ताचे खातीर आमी मागता. ह्या म्हयन्याचें इतेसांव पाप साहेब अस्तुऱ्यां खातीर मागूंक सांगता. जे अस्तुऱ्या सोबें अनीत जाता वो भेदभाव जाता वो तांकां उणेपणान कमीपणान लेखतात अशे तरेन समाजान तांकां बरे तरेन लेखूंक तांकां मान आनी प्रतिश्ठा दिवंक आमकां पाप साहेब अशे तरेच्या बरेपणान बरोवंक मागूंक लायता. हे मागणें आमी मनान धरून ह्या पवित्र मिसांत भक्तिमानान वांटो घेवंक प्रयत्न करतना एक घडीभर ओगीच रावून आमचें पातक आमी दुनिया देवाक सांगुया. काळसांत हांव दूख धरतल्यांक भोगसण दिवच्याक तुका बापान धाडला सुम्या काकुटकोर. तूं पातक्यां कापोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुटकोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उसव्याक बसलाय सुम्या काकुटकोर. सोर पदवेदार देव आमची काकुटकोरू आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. देवाक आमी दिनवास दिवया. ह्या पास्कांच्या काळांत आमी आसां. ह्या पुनर्जिवंतपणाच्या काळांत आमी आसां. देवाक दिनवासून आमी म्हणुया. महिमा देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया. सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभव पासत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाची शिडी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकुटकोर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी आमी आल्तारार दवरुया.
माय देव सायबिणी वरवीं आमच्या मागण्याचेर देवाची कृपा पडोवंक आमी मागुया. बो करून भुरगीं परिक्षेक तयार जातात, परिक्षेक बसलेलीं आसात. बो करून फर्स्ट टायम बोर्ड एग्जामीक बसलेलीं आसात जीं SSCची भुरगीं, तांकां आमी आमच्या मागण्यांत गुंतुया. सोर पदवेदारां आनी सासणाच्या देवा, मनशाक बक्षणे दिवन परतून तांकां तुजे वेगेंत घेवचे खातीर जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवंतपणांत तुवें मनशा कडेन नवो करार स्थापलोय. ह्या कराराचो पास परबेंत समारंभ करूंक तुवें आमकां फावो केलें. हें तुज्या मोगाचें देणें आमी बाबार्थान वळखतांव आनी भक्तीन समरमतांव. तेच आमचे जिणेचे नवे चालीन परगटूंक आमकां सुबां कृपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेद्रू आनी जुआंव लोकां लागीं उलयता आसतनाच याज्ञीक आनी देव मंदिराचो कारभारी आनी सादुकी तांचेशी आयले. हे दोन दूत लोकांक शिकयताले आनी जेजू मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जाल्ल्यान सगळीं पुनर्जिवंत जातलीं म्हूण ते परगडटाले देखून तांकां बरेंच वायट दिसलें. तांणी तांकां धरले आनी सांज जाली म्हूण दुसऱ्या दिसा पर्यंत तांकां बोणकोणींत दवरले. पूण तांचें उतर आयकलें तांतल्या जायत्या जाणांनी सोत मानलें आनी दादल्यांची संख्या सुमार 5,000 जाली. दुसऱ्या दिसा जुदेवांचे फुडारी, जाणटे आनी शास्त्री, परम याज्ञीक आनास आनी कायफास, जुआंव, अलेक्झांडर आनी परोब याज्ञिकांच्या कुटुंबांतलीं सगळीं जेरुसाल्याक जमलीं. दोन दुतांक मोदें उबें करून तांणी विचारलें, कोणाचे पदवेन वा कोणाच्या नांवान तुमी हें केलां? तेन्ना पवित्र आत्म्यान बरोवन पेद्रून तांकां म्हणलें, पोरचेच्या फुडाऱ्यांनो आमी आनी जाणट्यांनो, एका पिडेवंता थंय आमी एक दोयाळ कोरणी केली म्हूण तुमी आमची जोडटी कोत्तात आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जालो तें तुमी जाणो जावंक सोदतात. तो सगळ्यांक तुमकां आनी इस्रायलाचे आख्खे पोरचे आमी कळीत कोत्ता. तुमी कुर्सार मारलोल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केल्ल्या नाजारेताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचेच पदवेन वो मनीस हांगा तुमचे मुखार बरो जावन उबो आसा. तुमी बांदप्यांनी सोडून दिल्लो फातोर तो, पूण आतां खरें म्हळ्यार ताका देवान कोणशा संदीचो फातोर केला आनी दुसऱ्या कोणाचेच वरवीं सोडवण मेळूंक शकना, कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें आनी दुसरें नांव मळबा खाला देवान मनशाक दिवंक ना. देवाचें उतर हें. आमचे लागीं देव उलयला ताका आमी जाबाब हे परी दिवया. जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातोर. सगळीं म्हणुया, जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातोर. सर्वेस्पराक दिनवासाक तो कितलो बरो, ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. इस्रायलाच्या पुतांदवांनी म्हणचें, ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. सर्वेस्पराची भोक्ती करतेल्यांनी म्हणचें, ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. जाबाब, जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातोर. जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातोर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां. तें पळोवन आमी थोटाक जाल्या. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस वो
संतोशी आनी आनंदभरीत जावया. जबाब जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा संदीचो फातर. कोर सर्वेस्परा आमची सोडवण कोर. कोर सर्वेस्परा आमचें जिवीत कोर सुकेस्त. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. सर्वेस्पराच्या घरांत थांवन आमी तुका सूख मागता. सर्वेस्पर आमचो देव तो आमचो उजवाड. जबाब जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा संदीचो फातर. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्परान घोडिल्लो दीस वो संतोशी आनी आनंदभरीत जावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. ओड्यांतलो भायर सरतना पुष्कळ लोकांचो समो जेसून देखलो आनी गवळी नासलोल्या शेड्यां पोरी आसली देखून तांकां चुरचुरलो आनी तांकां साबार वस्तू शिकोवंक लागलो. चड वेळ जालो म्हूण पळोवन ताच्या शिसांनी लागीं येवन म्हळें, ही स्वात एकसुरी आनी जबोर उशीर जाला. लागशिल्ल्या नोगरांनी आनी ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवचे खातीर तांकां धाडून दी. आनी परती पाळून ताणें तांकां सांगलें, तुमीच तांकां जेवंक दियात. आनी ताणें म्हणलें, तर वचून 600 रुपयांचे उंडे घेवन आमी तांकां खावंक दिवचें होय. आनी ताणें तांकां विचारलें, तुमचे कडेन कितले उंडे आसात? वचून पळयात. आनी चवकशी करून ताणें सांगलें, 5 उंडे आनी 2 मासल्यो. सगळ्यांक चोम्या चोम्यांनी हिरव्या तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायात म्हूण जेसून तांकां फर्मायलें. आनी 100 आनी 50 जोम्यांनी ती कुशीन कुशीन बसलीं. तेन्ना 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातांत घेवन स्वर्गाक दोळे लावून ताणें आशिर्वाद घालो आनी उंडे मोडले आनी तांकां वांटूंक आपल्या शिसा कडेन ते दिले. तशेंच 2 मासल्यो सगळ्यो वांटल्यो आनी सगळीं जेवून दादोशी जालीं. उरलोले कुडके तशेंच उरलोल्यो मासल्यो एकठांय करून तांणी 12 करोंड भरले. जेवलोल्यांतले दादलेच जाल्यार 5000 आसले. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक ओस्तुरी, गरीब ओस्तुरी एका मासाच्या शॉपार ती गेली आनी थंय
जो मांस विकतलो आसलो आनी थंय ताचे बरोबर भासाभास करपी एक कॅप्टन जे फॉरेस्ट गार्ड्स ताचो कॅप्टन थंय आसलो. ह्या दोगां भितर गजाली चलताली, ओनर आनी तो कॅप्टन, आनी दे वर इन डीप कन्वर्सेशन. इतल्यान ही गरीब ओस्तोरी थंय पावून सोदली आनी तिणें त्या मांस विकतल्याक म्हणलें, म्हाका इल्लें मांस दिवशी. ते वस्तुरेचो बेस पळोवन त्या मांस विकतल्याक कळून आयलें, हिचे लागीं म्हाका दिवपाक पयशे आसपाचे ना. तिणें ते वस्तुरेचो सुमार काडलो आनी ती वस्तुरी परतून परतून परातून मागूंक लागली, म्हाका इल्लेशें मांस दी, इल्लेशें मांस दी. आनी ते आपूण उलोवपान थंय बिजी आसले तेन्ना ते वस्तुरेक तो कसोच तो दिनासलो. त्या ओनरान सांगलें, तुज्या लागीं पयशे नात, हांव तुका ते दिना. ते वस्तुरेन ताका परतून सांगलें, पळय, हांव मिसाक वयतां, मिसा बलिदानाक तुजे खातीर हांव मागतां आनी मागीर तुवें म्हाका मांस दिवचें. केन्ना काय म्हणल्यार ही वस्तुरी थंयची गेल्ली ह्या मनशाक जाय आसलें आनी ताणें ते वस्तुरेक म्हणलें, चल तूं मिसाक वचून यो, म्हजे पासत माग, मागीर पळोवया तें मांसाचें. आनी ती वस्तुरी मिसाक वचून परती आयली. बाबातान भरून, खतखत्यान भरून ह्या मनशा खातीर मिसा बलिदानांत मागणी तिणें ओपली. आतां परतून ती आयली आनी म्हणपाक लागली, आय हॅव प्रेड फॉर यू ड्युरींग युकरिस्टीक सेलिब्रेशन. मिसा बलिदानांत हांवें तुज्या खातीर मागलां. ताणें तें मांस विकतल्यान एका पेपराचेर बरयलें, जो बेश्टो पेपर, आय हॅव प्रेड फॉर यू ड्युरींग युकरिस्टीक सेलिब्रेशन, आनी तागडेन दवरलें. आनी ह्या पेपरा इतलेंच ते वस्तुरेक आपूण मांस दिवन धाडटलो, म्हळ्यार तिका घरा धाडटलो अशें चिंतलें. ह्या पेपराक आनी कितलो वेट आसतलो असो समज करून ताणें इल्लेशें मांस ते तागडेंत उडयलें. तागडी खरें म्हणल्यार मांस इल्लेशें घालता तेन्ना तागडी हालूंक जाय आसली, पूण तागडी हालोच ना आनी इल्लेशें मांस ताणें उडयलें. तरी पूण तागडी हालोना. ह्या मांस विकतल्याक दिसलें, तागडी सारकी ना काय, कितें तरी चुकलां आसतलें अशें ताणें परतून वेईंग मशीन आपलें सारकें आसा जाल्यार चॅक केलें. जे वेट्स आसात आनी कितें घालून ताणें केलें तो कुडको काडून पळयल्यार तागडी आसा ती सारकी चलता. तो पेपर परतो घातलो, तो मांसाचे कुडके परते घातले, आनीक घातलो, तरी पूण कांयच जायना. जो मांसाचो, जो पेपराचो कुडको खरें म्हणल्यार इल्लोसो कुडको, तो व्हेरी लायट इन वेट, पूण हें मांसाचे कुडको घातलेलो, आनीक कुडको घातलो, मागीर व्हडलो कुडको घातलो, तरी पूण कांयच जायना. सूर शेवटी ह्या मांस विकतल्याक समजून आयलें द पावर ऑफ युकरिस्ट. आय हॅव प्रेड फॉर यू ड्युरींग युकरिस्टीक सेलिब्रेशन, हें हाचो अर्थ ह्या मनशाक समजून आयलो. मिसाचें बलिदान म्हणल्यार बेश्टें न्हय. आय हॅव प्रेड फॉर यू ड्युरींग युकरिस्टीक सेलिब्रेशन, हो एक भावार्थ, आनी हो भावार्थ ह्या मनशाक समजून आयलो. तांचो भावार्थ जो ओनर आसलो आनी कॅप्टन आसलो, तांचो भावार्थ खरेपणी शेळोमोळो जाल्लो. पूण ही घडणी
तांच्यांनी पळयली आनी अणभवली तेन्ना तांचो बाबात जिवाळ जालो. त्या ओनरान ते अस्तोरेक म्हणलें तुका जाय तितलें आपूण मास दिता आनी तूं सदां येवन तुवें तुजें रेशन कशें हांगा येवन तुवें मास व्हरचें. तो कॅप्टन जो ताचे कडेन भासाभास करतालो ताणें पळयलें आनी तोय सदांच मिसाक वचूंक लागलो. मिसाच्या बलिदानांत ताणें एक वस अणभवली, एक संतोश ताका भितरल्या भितर मेळूंक लागलो आनी अशे तरेन मिसाच्या बलिदानाचो मोग ताच्या काळजान वाडून देवभिरांत तांच्या कुटुंबांत अदीक अदीक फुडली. म्हळ्यार ज्या कुटुंबांत देवभिरांत नासली, ज्या कुटुंबांत बाबात नासलो, त्या कॅप्टनाच्या कुटुंबांत तो देवभिरांत आनी मागीर बाबात जिवाळ जिवो जावपाक पावलो. इतलेंच न्हय, ताचे दोग पूत आसले ते फुडें मागीर ह्याच बाबार्थान ह्याच देवभिरांतेच्या कुटुंबांतले 2 आपोवणी 2 जाण पाद्री जाले अशें सांगतात. ही घडणी जे कॅथलीक बुलेटीन आसा 1999 वर्सा छापून आयलोली अशे तरेची एक घडणी. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी ते अस्तोरेचें जिवीत पळयत जाल्यार ते अस्तोरेक खरें म्हणल्यार आपलें जिवीत जिवूंक, आपलें कुटुंबीक जिवीत जिवूंक तिचे कडेन बरवंसो नासलो. ती दुसऱ्यांचेर पातयेताली, म्हळ्यार आपल्याक कितें दी, आपल्याक कितें दियात, आपली काकलूत करात, आपली दया करात अशे तरेन दुसऱ्यांचेर आदारून रावपी, दुसऱ्यांचेर पातयेवन रावपी, दुसऱ्यांचेर बरवंसो धरून रावपी ही अस्तोरी. पूण तेच बरोबर देवाचेर बरवंसो दवरतली ही अस्तोरी आमकां मेळटा. आनी तातूंतल्यान आपल्या ह्या भावार्थांतल्यान ती दोगां मनशांचें जिवीत अदीक सुफळायेचें करता, संतोश भरीत करता, बरवंशान भरलोलें करता. ह्याय कुटुंबान बरवंसो तितलो नासलो आनी समाजीक हुस्कोय नासलो, समाजीक बरवंसोय तितलो नासलो आनी तांच्या कुटुंबान हे अस्तोरेक लागून हो बरवंसो फुलता तो आमकां दिसता. तशेंच तो समाजीक हुस्को हांव तुका सदांच्या सदां रेशन दितलो, एक समाजीक हुस्को, समाजीक तिका बरवंसो दिलो ताणें, हेंवूय थंय घडलें तें आमी जाणा. त्या कुटुंबांतल्यान, जे कॅप्टनाच्या कुटुंबांतल्यान, त्या कुटुंबान खरें म्हणल्यार हो बाबात मरून विरून जिरून गेल्लो. तांचो बाबात जो जिवाळ जालो आनी तांचें कुटुंब एक संतोशान भरूंक पावलें. तांच्याय कुटुंबान जो समाजीक हुस्को आसा, समाजीक बरवंसो आसा, तातूंतल्यान 2 यादनीक जावन तेय समाजाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक लागले. आयचो सेवादोर आमकां आमचो कुटुंब आसा, आमचो घोराबो आसा, तो समाजाक कशे तरेन बरवंसो दितलो आनी संतोश मेळयतलो हाचेर उजवाड घालता. आयचो सेवादोर आमी पळयत जाल्यार, पयलें वाचप आनी शुभ वर्तमान पळयत जाल्यार समाजाक बरवंसो दिवप आनी भोव करून बरवंसो हो गरजेचो आसा. ह्या दिसांची वाचपां आमी पळयलीं जाल्यार जेन्ना जेजू कुर्सार खेळायलो गूड फ्रायडेक तेन्ना शिसांचें जिवीत सगळेंच जिरून विरून गेल्ले भाशेन जालें. तांचो बाबात गेलो, तांचो बरवंसो गेलो आनी सगळें ते निराशीपणान कशें आसले. पूण पुनर्जिवंतपण, जेजू पुनर्जिवंत जालो, पुनर्जिवंतपणाचें सोत तांकां उगडापें जालें. ते नव्या बरवंशान भरले, तांकां संतोश फावो जालो आनी अशे तरेन ते पुरगोटणार जावंक पावले. समाजीक हुस्को, समाजाक बरवंसो दिवपी
ते कशे तरेची बरेपणां समाजान करतात ताचेंय आमकां चित्रण ह्या दिसांनी वाचूंक आयकूंक आमकां मेळना. म्हणल्यार पयले सुवातेर जे शीस आसले तेच भिवकुरे जाल्ले, शीस आसले तांचोच बरवसो पालोल्लो कसो जाल्लो, तांचोच संतोश उणो कसो जाल्लो, पूण पुनर्जिवंतपणाक लागून ते हें बरेपण अणभवूंक पावतात. तांच्या कुटुंबान हें घडटा आनी कित्याक लागून घडटा? माय मारी तांकां सेनेकलांत तांकां घोटाय दिता, हें पवित्र आत्म्याचें देणें तांकां मेळटा आनी ते मागीर अदीक ओकोंड जावन हे ओकोंड पुरगटणार ते जातात. समाजान बरेपण शिपडायतले, समाजान बरेपण करतले अशे तरेचे कुटुंबाचे वांगडी आनी माय मारिया ही एक कुटुंबाचीच वांगडी. ती समाजीक बरवंसो धरून आनी अशे तरेन समाजाक आनी कुटुंबाक संतोश मेळोवंक वावुरतली वस्तोरी म्हूण आमकां थावें जाता. शुभ वर्तमानांत आमकां पळयत जाल्यार जेजू आपलो भौशीक वावर करतालो, म्हळ्यार जो चालतो वावर आसलो तो करतालो गवळीक वावर, आनी हो गवळीक वावर करता आसतना देवाच्या उतराची परगोटणी, देवाचें उतर तांकां परजेक तो शिकयतालो आनी शिकयता आसतना तांचे विशीं आमकां मेळ्ळां. ती गवळी नासलेल्या शेळयां परी आसली देखून तो तांचे सवें चुरचुरलो एक कुटुंबाचो वांगडी, समाजाचो हुस्को ताका आसा आनी जी शिपडलोली कशी जाल्ली, जी गवळी नासलेल्या शेळया भाशेन आसली, तांचे सवें तो बरवंसो फुलयता. तांचो बरवंसो नासलो तांकां एक बरवंसो दिता, धीर दिता, घटाय दिता आनी ह्या देवाच्या उतरान तांकां अदीक जिवाळ करून संतोश तांचे जिणेंत हाडपाक वावुरता. होच तो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त. आनी थंय आमी अशें पळयता जो बरवंसो नासलो तांकां जेवण खाण जाय आसलें आनी हें जेवण खाण कशें मेळोवपाचें? 5 उंडे 2 मासली घेवन हाचेर आनी कितें करूंक जाता? जें कांयच न्हय कशें आसलें तें सगोट कशें जालें आनी तातूंतलें उरलें पासून म्हळ्यार देवाचें हाजीरपण आसता, देवाची कृपा आसता तेन्ना कितेंच उणें पडना. हातूंतल्यान थावें जाता. म्हळ्यार देव ही मिलाग्र करता, जेजू ही मिलाग्र करता आनी तातूंतल्यान आमकां दिसून येता तें हें देवाचेर जो कोण बरवंसो दवरता तो केन्नाच पटोवना. देवाचेर बरवंसो दवरतल्यांक सगळें फावो जाता अशे तरेन आमकां हे मिलाग्रींतल्यान थावें जाता. होच तो आमचो संतोश. आनी खरें म्हणल्यार जेजूच आमचो संतोश. तो एक कुटुंबाचो वांगडी आनी ताका समाजीक हुस्को आसलो, समाजान बरवंसो दिवपाचो आसलो. समाजान जी कोण दुयेंत आसलीं, पिडेंत आसलीं, मरून गेल्लीं, तोटी जाल्लीं, पांगणी जाल्लीं, तांकां ताणें बरवंसो तांचे जिणेंत फुलयलो. अशे तरेचो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त. म्हळ्यार शेळयो आपल्यो शेळयो आसात तांची गरज ओळखून घेवपी, तांकां कितें जाय कितें नाका ताची वासपूस सोदपूस करपी अशे तरेचो आमचो स्वामी जेजू. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी ह्या नोवेनान वांटो घेता आसतना आमच्याय कुटुंबाची परिक्षा करुया, आमच्याय कुटुंबाची तपासणी करुया. आमचें कुटुंब समाजाक बरवंसो दितले कुटुंब जाल्यात काय? आमच्या कुटुंबान सूख संतोश आसा काय? अशे तरेन ह्या प्रश्नाक तुवें हांवें जाप सोदची आसा. फाटल्या दिसांनी आमी पेपराचेर वाचलें. कितें वाचलें? एके वस्तुरेन 4 वर्सांच्या भुरग्याक मारून ताका बॅगांत घालून ती घेवन गेली. अशे तरेची दारूण करणी आमी वाचून आयकून तोटाक जाल्या. एक आवय कुटुंबान जेवपी आपल्याच भुरग्या सवें कशे तरेन दारुणायेन ती जगली ताचें एक चित्रण आमच्या दोळ्या मुखार आसा. हें कित्याक लागून घडटा काय?
हें घडलां म्हूण आमी जाणाव, पूण कित्याक लागून घडलां? तांच्या कुटुंबान संतोश ना, तांच्या कुटुंबान बरवंसो ना, हाका लागून तें घडूंक पावलें काय? तांचें लग्नीक जिवीत तुटूंक पावलोलें काय? तांच्या लग्नीक जिवितान सूख संतोश नासलो काय? अशे तरेन आमकां हजार प्रस्न आमकां आमच्या मुखार मांडूंक जाता. ह्या कुटुंबाची काणी आमच्याय कुटुंबांक लागू जाता काय? म्हणल्यार आमचें कुटुंब सूख संतोश नासलोले कुटुंब जाल्यात काय? आमच्या कुटुंबांनी केन्ना केन्नाय देवासपण ना, आमच्या कुटुंबांनी देवाची भक्ती ना, जाल्यार आमचें कुटुंब देवाची कृपा नासलोले जावंक पावतात, देवाचो संतोष नासलोले जावंक पावतात. अशे तरेन आमच्याय कुटुंबान देव भक्ती आसप हें अदीक अदीक गरजेची. आमच्या कुटुंबांनी तर आदीं आल्तार बरे व्हडले व्हडले आसले आनी आतां ते आल्तार नवे पद्दतीचे अशे धाकटे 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 केल्ले आसात, श्रिंक जाल्ले आसात. आदीं टीव्ही धाकट्यो आसल्यो, आतां त्यो टीव्ही व्हडल्यो व्हडल्यो आत पावनात तेद्यो जाल्ल्यो आसात. म्हणल्यार हें कितें? दीस इज सिंबॉलिजम कशें. आमच्या कुटुंबांनी अशे तरेन मागण्याक आमी पयलो वयलो जागो दितलीं मनशां जाल्यात काय? ओ टीव्ही व्हडली व्हडली म्हणटा तेन्ना एंटरटेनमेंट खा पिये मौसा मार आनी देवाचें चिंतप ना, आल्ताराक जागो ना, आल्तार अदीक अदीक श्रिंक जाला, तेर्स करप ना, मागणें करप ना, अशे तरेचे कुटुंब आमचे जाल्यात काय? आमच्या कुटुंबान खरो संतोष उत्पन्न जातलो जाल्यार हें मागणें आमच्या कुटुंबान आसपाक अदीक अदीक गरजेचें. आनी मागणें आमच्या कुटुंबान आसा जाल्यार, सूख संतोश आसा जाल्यार आमी समाजाक बरवंसो दिवपाक पावतले हांव, आमी समाजान आमचे समाजीक जबाबदारी पाळूंक पावतले हांव. कित्याक एक एक कुटुंबाचो वांगडी समाजीक हुस्को फुडें व्हरूंक आमकां ह्या कुटुंबांतूच वांगडी आमकां मेळटा. ह्या कुटुंबांतूच ताची आकारणी जाता. जेन्ना आमी आमच्या भुरग्यांक बरी रीत रोविशन शिकयली, तांकां बऱ्या तत्वां मुल्यांनी वाडयलीं, तांकां देव भिरांतीन आमी तांकां फुलयलीं, जाल्यार समाजीक जो हुस्को आसा, समाजान जो बरवंसो दिवपाचो आसा, ते सगळें बरवंसो दिवपाक ती शकतली. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी माय देव सायबिणीचे परबेक तयार जाता. तिणें हांव सांगतालो ते भाशेन शिसांक सेनेकलांत जे अपर रूम आसा थंय तांकां घोटाय दिली, बरवंसो दिलो आनी तांकां तांचो संतोश हाडून गेल्लो तो तांकां संतोश मेळून दिलो. आज हीच माय देव मायेची भक्ती आमी करता आसतना आमी आमच्या कुटुंबांनी खेरीतपणी देव भक्ती उत्पन्न करूंक आनी तातूंतल्यानूच सूख संतोश मेळोवंक अदीक अदीक गरजेचें आनी फायद्याचें. सुरवातेक हांव ते अस्तोरेची काणी सांगतालो. ते अस्तोरे कडल्यान आमकां जायतें कितें मेळटा. म्हणल्यार आमच्या कुटुंबान आमी अदीक अदीक देव भक्ती वाडोवपाक तिवूय आमकां एक कृपेचें हात्यार कशें जाता. ते अस्तोरेक पळयलें जाल्यार ताचो सुमार करपी आनी अशे तरेन भेदभाव करून जगपी आमकांय मनशां मेळटात, पूण तशें करचें न्हय. आमी दुसऱ्याचो सुमार काडून दुसऱ्यांक वेगळेच तरेन वागोवंक आमकां अशे तरेचोय एक संदेश आसा. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी हे परबेक तयार जाता आसतना आनी ही आमची आत्मीक तयारी करता आसतना आमी खेरीत माय मारयेक उतर दिवया. आमी बरवाशान भरलोलीं मनशां जावन सूख संतोश आमचे जिणेंत तशेंच आमच्या कुटुंबान तशेंच आमच्या समाजान हाडटलीं मनशां जावं आमी माय मारयेक भास दिवया अशें जावं. सगल्यांनी उबे रावया. देवाच्यान जायना म्हटलोलें कांयच ना. देवाच्यान सगळें जाता.
देवाचेर आमी भरोसो दवरप अदीक अदीक गरजेचें. देवाचेर भरवंसो दवरता तेन्ना आमकां सगळें मेळटा. हे वेळार ह्याच भरवंशान भरून आमची मागणी आमी दुनिया देवाक उबारुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्या खातीर पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले समाजीक शिकवणी वरवीं गोराब्याक समाजाचो भरवंसो करून गोराब्याक मोगाचो संतोश जावंक गरज ते मार्गदर्शन दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सरकारी कारभाऱ्यांनी आमच्या सरकारी कारभाऱ्यांनी गोराबो समाजाचो भरवंसो म्हूण मानून घेवंक आनी समाजाच्या बरेपणा खातीर दर एक गोराब्यान आपले लागीं कोट्टा तितले करूंक तांकां उर्बा दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. गोराबो समाजाचो भरवंसो आनी आमोरीस लेतिशा गोराबो संतोशाचो समाजाचो भरवंसो करून गोराब्याक मोगाचो संतोश जावंक आमोरीस लेतिशा ही शिकवण पापा फ्रांसिसान दिल्या ताचे वरवीं सगळ्या गोराब्याक उतेजोन मेलून तांणी समाजाक जायते बरें केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमोरीस लेतिशा आनी ख्रिस्ती गोराब्यांनी मोगाचो संतोष समाजान बरें आसा ते आनीक वाडोवंक आनी वायट आसा ते इले इले नोपोत करूंक दर एक गोराबो भोव मोलाचे हात्यार जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. हे वेळार आमच्या कुटुंबा खातीर मागुया. जण एकल्याच्या कुटुंबा खातीर मागचें. तशेंच किरीतपणी मागचें जे कुटुंब तुटून पडलेले आसात, ज्या कुटुंबान शांती संवस्काय ना, जे कुटुंब डायवर्साक पावलेले आसात, असल्या कुटुंबा खातीर मागुया. बापा मोगाळा, हे वेळार आमची प्रार्थना तुज्या मुखार आमी दवरल्यात. ह्या आमच्या दर एका मागण्याचेर तुजी कृपा वतोय म्हूण आमी मागता. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या तुमचें बलिदान सोर पुदवेदात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात.
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, पास्कांचो गूट सुमरुंबून ही दानां हाडून आमी तुका ओपून दिता. तूं ती बदलून सगळ्यांवन व्हरतें देणें तुजें जिवीत आमकां दितलोय म्हूण आमी जिव्या भावार्थान सत मानता. हें पवित्र देणें घेणें संपूर्णायेन सुफळ कर आनी संवसाराच्या वंदोण्याक पाठ करून सुर्गीच्या उतरेकांनी आमची काळसां लासूं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर खाडी आमी तुका वाकाणूक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून हे उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाकाणणी वर्त्या दोबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली, तोच तो दुलोब निरपराधी मेंढरो, संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मन्नाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावून नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सुर्गीचो सोल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नवे आनी सासणीक कोर्राचें हें रगत पातकांचें भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Baba taco good porgo to ya. बापा, जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड रगत शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो पर्व सुदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसुडीत मुखामळ फुडें फावो कर. आमा सुमेस्तांची अदीक करून आयज नव्यान भेटयता लुईस एंटनी आनी सावियान सुभाष डिसोजा
ह्या दोनूय कुटुंबाची दया कर म्हणून आमी मागता. अंकवान मरे देवाचे माय सांगाती तुज्या पुती भाग्योन जशे भाग्योन धर्म दुता आनी सर्वकाळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची सुवरवी त्याची संगता त्याची सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पुदवेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनात धरून ताणेच शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय सायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तुशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूं नाका म्हणटांतली आमकां. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र शुभेच्छा बाबाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाची शिले संसाराचे पाप खातीर आमची काकूत कर. देवाची शिले संसाराचे पाप खातीर आमची काकूत कर. देवाची शिले संसाराचे पाप खातीर आमकां शांती दी. ती देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती आमकां बरवंसो आनी संतोश फावो करता ती. हे शिडीच्या जेवणाक वांटो घेतात तितली सुभागी.
प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, दोयाळेन तुवें आमची सोडवण केली, तर दोयाळेन आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टा मोन्ना वरवीं तुवें आमकां सोडयली, तशेंच ताच्या पुनर्जिवंतपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
Mãe de Deus, sai bem mai amce pasot vinonti cor. प्रार्थया देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा तुवें भाग्योन मारयेच्या वारपण फळादीक करून मनशा कुडाक सासणाच्या सुखाक इनाम दिले तिचे उद्देशी तुजो पूत जिविताचो रचणार आमचे मोते आयलो तर तिचे माय मोगाचे बिणवणे दर एका मनशाक जेजू आनी ताचो संतोष मेळटो ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझ्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे थाय